100% कंप्लेंट कित्याक जावची न्हू, ज्या पद्दती प्रमाणे स्मार्ट सिटीचे काम चालू आसा अशें दिसता ते कॉन्ट्रॅक्टराचे, कन्सल्टंटाचे, मागीर PWDचे ऑफिसरांचेर, मागीर म्युनिसिपालिटीचे कोण ऑफिसर आसा हेंचेर सगळ्यांचेर खरें कंप्लेंट जावपाक जाय. कित्याक जावची न्हू, आज तुमकां खबर आहा स्मार्ट सिटीचे काम चलता चलता 2 जाण मेले, कितले जाणांचे हातपाय मोडले, कितले जाणांची गाडी भितर रेंगली, अशें सगळे हें जाले जाल्यार एकूय तेंचेर FIR जायना. कारण कितें कारण अशें खंय कितें गुटलो खाल्ला म्हणून तेंचेर FIR जायना. म्हज्या कोतान 100% तेंचेर FIR जावपाक जाय. कित्याक पळया आमी स्मार्ट सिटी ही आमची राजधानी, ही राजधानी जेन्ना हेच्या कामा कडेन दुर्लक्षपणा करता, हलगर्जीपणा करता जाल्यार खरें म्हणून जाल्यार असल्या कॉन्ट्रॅक्टरांक ब्लॅकलिस्टान घालपाचें, तेंचेर FIR जावपाची, तेंचेर खरें म्हणून जाल्यार दुसऱ्या फावटी गव्हर्मेंटान तांकां खंयसरूच काम दिवपाक जायना. आनी एक आसा की असल्या कन्सल्टंटांक सुद्दां काम दिवपाक जायना. आमी हेच्या पयलीं सांगलेली की स्मार्ट सिटीच्या कामाक कन्सल्टंट आमकां केन्ना दिश्टीच पडोंक ना. आतां तो संजीत रॉड्रिगीस खंय तरी आपूण भोंवता आनी कितें तरी दाखयता, पूण तेजे कडेन सुद्दां तो लेट लतीफ म्हणटा पळय तसो येयलो. तेणें सुद्दां काम तें वेवस्थीत करूंक ना कशें दिसता, करूंक जावचेंच ना. अरे आतां तूं पळय कॉन्ट्रॅक्टराचें काम करून कॉन्ट्रॅक्टरान काम बरें करूंक ना म्हणून उदक ब्लॉक जाता म्हणून आमच्या पुलीस स्टेशना फुडल्यान सगळे म्युनिसिपालिटीन तें फोडलां आनी काम केलां. म्हणजे हो आतां डबल खर्च न्ही. स्मार्ट सिटीचो ठरावीक कोठा आसलेलो, त्या कोट्याच्या विरुद्ध काम जावना, त्या कोट्या प्रमाणे काम जावना. काम जावना जाल्यार आतां म्युनिसिपालिटीन एक्स्ट्रा कितें हें केलां तो पार्सेकर बी म्हाका पयर सांगतालो, हेचो आमी एक्स्ट्रा हें करून काम केलां. सिटी इतली तेंच्यांनी लोकांक त्रास केल्या, लोक बाबडे पाशियेस काडून आसा, तरी सुद्दां हे लोक एक FIR सुद्दां करिना. कित्याक डिलीट जालें आनी कित्याक मॅडम ते गव्हर्मेंट ऑफिसर बी आहा खबर आहा ते बी डिले कामां करता, कंप्लीट करून टायमार घेयना. सो तांचेर कंप्लेंट जावपाक जाय. सगळ्यांचे कंप्लेंट जावंक जाय. तांकां कितें आसा आजचो बटवो मेळ्ळो म्हणटकूच ते ओगी रावता. तेंच्यांनी केन्ना येवन स्मार्ट सिटीन कॉन्ट्रॅक्टराक काम दिल्या उपरांत येवन केन्ना फेरी मारल्या. आमी सोशल वर्कर लोक इतले बोवाळ मारता तेन्ना कोण तरी तो चीफ मिनिस्टर येता, नाजाल्यार केन्ना बाबूश येता, नाजाल्यार कोण आनी येता, बेश्टेशें तोंड दाखयता, थुकी लायता, वयता. मागीर खंय खरें म्हणलें जाल्यार इंजिनियराचें काम तें स्मार्ट सिटी कन्सल्टंटाचें काम तेणें तें पळोवपाक जाय, टायमार तेणें येवपाक जाय. तेन्ना हे तुमचे बापायचे पयशे न्हू, हे लोकांचे पयशे, लोकांचे टॅक्साचे पयशे, हे तुमी मोडटा. तुमकां जाय तसो खर्च करतात तुमी आनी खरें तेंचेर ऑफिसरांचेर कायद्यान जावपाक जाय. जेन्ना तुमी वर्क ऑर्डर दिले तेच्या उपरांत जबाबदारी कोणाची दिले आनी सोडले, असले करूंक जायना. सगळ्यांचे कायद्यान वेवस्थीत सगळ्यांचेर केस जावपाक जाय म्हणजे जावपाक जाय. Watch on Herald TV.